Omte Kosharudik, या तियात्रातले कांतोरीस मस्किटा आमच्या सांगाताक आसा ताका आमी विचारया ताजे कसले कांतार आसा ह्या तियात्रान आनी कितें कसलो उद्देश आमकां दिवंक सोदता. Omte Koshar Udok ह्या तियात्रान I will be singing two songs, one solo, one trio. The solo is based on Amche Goy and trio is on elections. And overall the drama is like one of the best. If you watch it, you'll be like, it's like most in a suspense like form. So once you sit and watch it, it's like you just get into it and then it flows, it keeps flowing. So it's very nice. The song आमचे गोंय जे तूं करपाचें आसा एक कितें आसा कितें तूं गोंयचें कितें सांगूंक सोदता. आयच्या आमचें गोंय खूब बदललां आदल्या वगेन. It was like it's completely different from what it was before. So it's based on different crimes that take place, then the effects of mining on Goa and the rapes, murders that take place. तर तुमी तियात्रान केन्ना सावन चालू केलें सुरवात नाचपाक तियात्र. हांव सुमार 12 वर्सांचें आहलें when I first sang for my cousin's wedding actually. But then आमचो सर Tomazin Cardoz हाणें म्हाका आपल्या तियात्रान आपयलें and I sang a solo and a trio there. And then after that I kept on, I continued with him. And then I went to Mininde Bandar. He saw me singing and he invited me. And I continued there for a season. And besides that also I do many sangods. हो जावन आसा तियात्र स्पर्धेची कॉम्पिटिशन तियात्र तर तुमकां कितें डिफरंट दिसता आनी कशी तुमची तयारी जाता. Different म्हणजे like this is the third time I'm participating in competition drama. And for me, like everyone will be performing, everyone will be trying their best to do whatever is up to their capability. So my thing would be like all of us should do the best and may the best group win. तर हे जावन असले आयच्या तियात्र असले कांतोरीस तर आयकुया ताजे गीत ताणें कशे परी गायल्या ते आमच्या व्ह्युअर्सांक तुमची 2 लायन दिवं तुमी. Of the song. सोबीत सुंदर असले देखून आमचे गोंय धांवून येताले ट्युरिस्टांचे बिरे आतां गोवा तुका सारकेंच केलां मे गांवांनी भोंवताना नाकाक दवरूंक जाय. हे जावन असले आमचे आयचे कांतोरीस जे आयच्या तियात्रान ओमते कौशार कांतार गीत गावपाचें आसा ताणें जायत्या तियात्रांनी भाग घेतला. तर पळोवया कशे पडी तांणी तयारी केली आनी कसले ओमत्या कौशार कितें आमकां संदेश ती आमकां दिवंक सोदता. ओमते कौशार उदीक ह्या तियात्राचो एक मुखेल कार्यक्रम आमच्या सांगाताक आसा बाय समीर गाडेकार. तर आमी ताका विचारया ह्या तियात्रान ताची कसली भुमिका आसा ती. हांव ह्या तियात्रान एडवोकेटाचो रोल करता. जो एडवोकेट की ताका खूब एक्सपिरियन्स आसता. असो एडवोकेट की ज्यो गॉन आनी होपलेस ज्यो केसीस आसता त्यो पासून सॉल्व करता पळय इतलो पूण प्रमाणीक. ह्या तियात्राची जायतीच तुमी तयारी केल्या आसतली पूण तुमकां कशें लागता ह्या तियात्रान भाग घेवपाक. ह्या तियात्रान भाग घेवपाक म्हणजे हांव लास्ट इयर सावन कालांगूटच्या ग्रुपा वांगडा काम करता. एक बेस्ट ग्रूप जो अशें दिसना की हांव आनीक खंयच्या गांवांतल्यान येवन तेंच्या वांगडा काम करता पूण अशें दिसता की हांव आदींच्यानूच ह्या ग्रुपा वांगडा आहा. म्हणजे कशें बेस्ट ट्रिटमेंट दिता. एक मनीस असो आहा जो बारीक रोल पासून करता कितेंय जावं पूण एक प्रोत्साहन दिता तो आमकां मेन रोल करतल्यांक भायरसून बाबा बरें जालें अशें दाखयना की तूं चुकलो चूक पासून केन्ना अशें हें करून दाखयनात तें पूण सदांच तुका एक वयर काडटा. अशें दिसना की बाबा हांव ह्या ग्रुपाक आतांच रिलेट जाला. अशें दिसता की गेलीं कितलींशींच वर्सां हांव ह्या ग्रुपाच वांगडा आहा. इतलें बरेंपण आहा. जशे परी आमी जाणा की गेल्या वर्सा तुमकां इनाम फावो जाल्लें एक्टिंग तर ह्या फावटी तुमची तयारी कशी आसा आनी कितें तयारी एकदम बरी आसा. फक्त कितें आहा की
हांव एक इनामाक लागून असो रोल करिना फक्त कितें जाय म्हाका लोकांनी आमचो तियात्र बरो जाला अशें म्हाका म्हटल्यार हेंच म्हाजें इनाम म्हाकाच इंडिविज्युअल प्रायज मेळटा हें म्हाका हांव घेवन बसना फक्त म्हाका कितें आमचो तियात्र जे आमी इतले आतां हे कास्ट आसा सगळ्यांनी इतली मेहनत केला सगळ्यांची ती मेहनत बरे भाशेन वयर सरो इतलेंच तर हे तियात्र कॉम्पिटिशन आसा तेच्या परी तुमकां कितें दिसता की अशें कला अकादमीन तियात्र आनीकूय अशें करपाक जाय अशें हय कला अकादमीन तियात्र आसा म्हणजे कशें आसा की जितले आमी तियात्र करता सगळे जे तियात्रिस्ट आसा म्हणजे जे ग्रुप्स आसा तांकां वयर सरपाक एक प्रोत्साहन दिवचें आनीकूय फुडें दिवचें आनी मेन म्हणटा तें कितें की जो बाबा ह्या तियात्र कॉम्पिटिशनान तियात्र खरेंच बरो जाला ताका खरोच प्रायज मेळचो ताका प्रोत्साहन दिवचें आनी अशें जावंक जायना की एक बरो वायट तियात्र जो जाल्लो आसा आनी जो बरो तियात्र जाला पूण ह्या वायट एकदां पॉलिटिक्स जाता तशें जाल्लें नाका कित्याक सगळेच ग्रूप त्रास करतात म्हणजे तुमचें म्हणणें आसा की बरें ते तियात्र सामके जजमेंट सारकें जावंक जाय अशें तुमचें म्हणणें आसा तर हें जावन आसलें आयच्या तियात्राचे कलाकार जे अमत्या कौशार उदक ह्या तियात्रान मुखेल भाग करता तर पळोवया कशे पळय तांणी तयारी केल्या आनी कितें कसलो आमकां संदेश ते आमकां दिवंक सोदता ते तुझ्या सांगण्या प्रमाणे अशें दिसून येता की तुवें ताचो खून करूंक ना हांव तुका सत्य सांगता हांवें प्रभात अंकलाचो खून करूंक ना पुलिसांक वचून सुनाव आसा तांच्या म्हणण्या प्रमाणे प्रभात अंकलाक निमणें म्हजेच लागीं जाल्या म्हणून मिस्टर सालुशा पोस्टमॉर्टमाच्या रिपोर्टा प्रमाणे मिस्टर ब्रगांसाचो मर्डर 9:30 ते 9:45 भितर जाला तेन्ना तूं खंय आसलें त्या वेळार हांव म्हज्या घरकडे सांगता म्हज्या घरांत आसलें प्रभात अंकलाची केस फाल्यां करून रातच्या 8:30 वाजता हांव नीट घरा आयलें मिस्टर ब्रगांसाच्या घरांतल्यान 8:30 भायर सरोन तूं तुज्या घरा लागीं कितल्याक पावलें रातच्या 9 वाजता सर तुम्ही माझ्या घरकाराक रूम येवन विचारूं येता मिस्टर सालुशा पुलिसाक म्हजेरूच दुबाव आसा म्हाका दिसता ते म्हाका केन्नाय अरेस्ट करून येतले सो म्हाका भिरांत दिसता आमच्या संगताक आसा बाब गजानन शिरोडकार ताजे लागीं आमी पयले सुवातेर विचारया ह्या तियात्रान तो केन्ना सावन भाग घेवपाक सुरवात केली म्हजें नांव गजानन शिरोडकर हांव पयलेच फावट तियात्रान चडलो 3 वर्सां पयलो म्हाज्या इश्टान म्हाका संदी दिली आमच्या गांवच्या तियात्रान ताका कोणें फोटिंगपण केलें आनी म्हाका चान्स मेळ्ळो एक रोल करपाक आनी तेन्ना सावन म्हाका तियात्राची पालकाची आवड सारकी कित्याक म्हाजो बापूय नाटकान काम करतालो तेजे सावन म्हाका ती खूब उमेद आजून पासून पयशांक लागून अशें न्हू जून कित्याक हांव तारवार आसा आतां वेकेशनाक येयल्लो आहा चान्स मेळ्ळो खंयसर एक ऑपॉर्च्युनिटी घेवंक जाय म्हणून एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या ती म्हाज्या फ्रेंडा बरोबर हांव वयत सोदता कित्याक आमी सगळे फ्रेंड्स आहा ते मेळोन एकी कडेन आमी एक हें ग्रूप असो म्हणल्यार सगळे इश्ट आमी सगळे वांगडी आमचो डायरेक्टर आमचो बरोवपी आमकां बाराबरचो हें करता मानता कोण हिंगा वयर सकयल कोण ना सगळे आमी एक सारके आमी
आमचो सिनियर आहा तो मिस्टेक करता आमी कितें ताका सांगता तो आमकां करेक्ट करता हितून कांयच येना आमची अजून पसून आमी एकामेका पळय बाबा तुजें रॉंग जालां हें तुजें रायट जालां मातशें इम्प्रूव म्हाका बरें दिसना पूण म्हाकाय दिसता आनी म्हाज्या वडील आहा ते फुडें तेंच्यांनी म्हाका करेक्ट केलो कित्याक एक म्हाका उमेद भोगता जांग एटलिस्ट म्हाका कोण तरी गायड करता कित्याक ही आमी कॉम्पिटिशन म्हणल्यार कितें एक भुरग्यांक वयर सरपाक एक चान्स एक संदी व्हडली संदी आनी केन्ना मेळो ना जशें तुमी जाणा ह्या तियात्रान स्पर्धेन तुमकां जायतेच त्रास काडचे पडटले की ह्या फावटी 2 ग्रूप आसा ए आनी बी ग्रूप आसा तर तुमचे ह्या तियात्रान कसली भुमिका आसा आनी कशें पळय तुमची म्हाजी एक भुमिका जी आसा एक ह्या तियात्रान आमचो सस्पेन्स थ्रिलर तितून एक हांव प्रायम सस्पेक्ट आसता भितर घरान एक कामदार एक प्रायम सस्पेक्ट एक आमचो सस्पेन्स ह्या तो मागीर आमची क्लिपींग मेळ्ळी की ते लोकांक सगळ्यांक कळून येतलें की आमी कहो कितें ती आसता सगळो आमचो सस्पेन्स स्टोरी आहा ती कित्याक आजून पसून म्हाका ती आतां फुडें सदमना स्टोरी बाबा फुडें एंडींग कितें आहा ते भाशेन आसा तर हे जावन असले ह्या तियात्राचे जे सस्पेन्स अशें काम करपाचें आसा ताणें खूब मेहनत घेतल्या आमी आयकलां कशे परीन डायरेक्टरान तांकां तांच्या सांगाताक वावर केला तर पळोवया अमत्या गोंयचार उदक जे तुमच्या मुखार दवरता इन गोवा देवाक साक्षी धरून जे कितें सांगतलो ते सोत सांगतलो स्वता शिवाय कांयच सांगचो ना तुझें नांव जुदास वाज तो मिस्टर ब्रगान जागेर कसलें काम करतालो हांव ताच्या कारण सगळें काम करतालो ताका कितें जाय नाका तें पळोवन तो म्हाका एक कामदार कसो न्ही पूण आपलो खाशापा इश्ट कसो वागयतालो तेच्या कुटुंबाचो एक भागीदार जाल्या पळय तो मिस्टर ब्रगान जागेर सुमार कितलीं वर्सां जालीं रावताय सुमार 20 वर्सां जालीं मिस्टर ब्रगांचाचो स्वभाव कसो आसलो एकदम मोगाळ दयाळ आनी खूब उदार तो दुसऱ्यांचे गोंयचेर रोखडोच पावतालो कोणेंनी तेच्या तोंडार मातशें कितें बरें उलयल्या पुरो आसलो तो रोखडोच तेचोच जातालो खूब जाणांनी ताका फोचोवपाचो प्रयत्न केलो पूण हांव ताका रोखडोच शिडूक करतालो सगळ्यांचो दोळ ती गिरेस्तकांचेर आसलो आरोपी मिसीस आलिशाचे आनी मिस्टर ब्रगांजाचे संबंद कशे आसले आमचो बाबा सात्विक मनीस पूण हे येवन ताच्या लागीं लाग मारताले मिरवयताले आनी हाच्या नोकऱ्यांक गोळी पडून आमचो बाबा ताका मारतातले धूड दितालो म्हाका तर हेची वागणूक बिलकुल आवडनासली मिस्टर वास जुनाचे 25 तारखेर शुक्रारा दिसा एक्झॅक्टली कितें जालें हांव सांजचो पिक्चराक गेलो पिक्चर सोंपोन रातचो 11:30 वर्सां जेन्ना घरा आयलो तेन्ना हांवें देखलें आमच्या घराचें दार फुडलें सारकें उक्तें आसलें आनी बाबाची रोगतान पडलेली कूड वोतेरार पडलेली आनी हांव थारोच भियेलो म्हजे हात पांय थरथरोंक लागले उपरांत तुवें कितें केलें हांवें पुलिशेक फोन करून खबर दिली आनी रोखडेच थंयसर पुलीस आयले पूण मिस्टर वास तुज्या उपरांत तुमच्या घरांत आरोपी मिसेस आलिशा आयलेले म्हणून तुवें पुलिसांक इतले खात्रेन कशें सांगूंक जाता बाबाच्या केसांक काळे लायलेले आनी बाबा आलिशा शिवाय कोणाच कडेन केस काळे करिना तर आतां आमच्या सांगाताक आसा बाप एश्विन डिसूजा ताका आमी विचारयात पयले सुवातेर ताची कसली भुमिका ह्या तियात्रान आसा ती हांव ह्या तियात्रान एडवोकेटाचो रोल करता पब्लीक प्रोसिक्युटर टू ते विटनस आहा पळय तांकां क्रॉस करून जे खुनी आहा ताका फाशीर चडोवपाचो म्हजो प्रयत्न आसा तर ह्या तियात्रान तुमी एक एडवोकेटाची अशी भुमिका आसा तुमची तुमी तुमच्या जिवितान कितें तुमी सारके एडवोकेट आसा तो तुमी आनी कसली काम हांव एसिस्टंट प्रोफेसर पिलार कॉलेजीन पूण एडवोकेटाचो रोल हो एक चॅलेंजींग रोल हाचे पयलीं हांवें एका ल्हानसो रोल केल्लो एका तियात्रान तर तातूंत म्हाका मातसो अनुभव आसा कशे भशेन आनी म्हजे फ्रेंडूय आसात आनी आमच्या डायरेक्टरांनी खूब म्हाका पॉलिश केला कशे भशेन एक एडवोकेटाचो रोल आसूंक जाय तर तुमी केन्ना सावन तियात्रान काम करपाक सुरवात केल्ली आनी कोणें तुमकां तेंको दिलो पयलेच फावट हांव माथायसाकूच नासलो गेल्या वर्सा आमी खंय चुकली ह्या तियात्रान आनी पयलेच फावट हांव स्टेजीर चडना जाल्यार माथायसाच्या आदारान आनी म्हजे फ्रेंड समिराच्या आदारान तुमकां कशें दिसता तुमचें प्रोफेशनल बरें दिसता तुमकां तियात्र तुमी शिकोवपाचें वय म्हाका दिसता की कॉलेज लेवलार जावं स्कूल लेवलार पासून एक कॉम्पिटिशन तयार करचें कित्याक त्या लेवलार खूब टॅलंट आसता आनी खुबशीं भुरगीं कॉलेजीची ह्या कॉम्पिटिशनाक पासून पार्टिसिपेट करता सो एक स्कूल जावं कॉलेज लेवलाचो एड्युकेशन लेवलाचेर
पासून एक कॉम्पिटिशन केलें जाल्यार गव्हर्मेंटान एक बरी जातलें. तर हे जावन असले आयच्या तियात्राचे एडवोकेट हे जशी भुमिका ते निभायता तर पळया ताणें कशेपणी तयारी केल्या आनी आमच्या ऑडियन्सांक आनी आमच्या व्ह्युअर्सांक कसलो संदेश ते दिवंक सोदता ह्या तियात्रा विशीं अमत्या कोशार उदक. Advocate Borges? Advocate D'Souza quoted I will this one. Yes, sir. Anyway, you may proceed. Your Honor, ही केस सारखी क्रिस्टल क्लियर आसा. मिस्टर ब्रगानाचो खून कोणे केला तोय सिद्ध जालो आसा. त्या बसत जाता तितले बेगीन हे केसीन जजमेंट दिवचो म्हणून हांव कोर्टा लागीं मागणी केली. Your Honor, I'm extremely sorry for being late. Traffic jam and cycle sorted ullo. I'm really very sorry. Thank you, Your Honor. Your Honor, काल सांजे म्हज्या हातांत एक अजाप जावपा सारको धक्को बसपा सारको इम्पॉर्टंट पुरावो सापडला आनी तो पुरावो म्हाका कोर्टा मुखार दवरूंक आनी फिर्यादी पक्षाचो विटनेस नंबर 4 मिस्टर रोमियो फेर्नांडीस तियेत कॉम्पिटिशनाचो आयज अमत्या कोशार उदक कालागूदचो पोगोट केलो वयता आनी आमच्या सांगाताक आसा हाचो बोरेनार आनी डायरेक्टर बाप मातायस. तर आमी ताका विचारया पयले सुवातेर बाप मातायसाक गेल्या वर्सा तांणी एक बरो खेळ आमच्या मुखार दवरलेलो. ह्या पावटी तो आमकां कितें दाखोवंक सोदता आनी कसलो संदेश दिवंक सोदता. हो तियात्र बेजिकली आतां आमी दाखोवपाक आहा ते मनशाची जी ग्रीड आसता मनशाची जी पळय आस आसता ती आस मनशाक आसल्या उपरांत मनशाची तत्वां मुल्यां वॅल्यूज मनीस प्रिंसिपल सगळें सोडटा आनी ताचो शेवट कितें जावंक शकता तें हे तियात्रांतल्यान आमी लोकां मुखार दाखोवंक सोदता. अशें ह्या स्पर्धेन जे तियात्र स्पर्धे कला अकॅडमी घडोवन हाडला ह्या पार्ट बी आनी ए ग्रूप आसा तो तुमकां कितलें दिसता की कशी चॅलेंज तुमच्या मुखार आसा. तियात्राचो दर्जो वाडोवपाक हो एक प्रयत्न जाल्लो आसा आनी त्या ग्रूप ए आनी ग्रूप ए केलेलें आसा. आमी म्हणटू लास्ट टायम आमी परफॉर्मन्स केलेलो आनी हे फावटी आमी ग्रूप एन परफॉर्मन्स करता. एक म्हाका दिसता एक बरें पावल एक तियात्राचो दर्जो वयर काडपाक आनी समथींग गूड अशें आमच्यांनी म्हणूंक जाता. जशे परी तुमच्या तियात्रान जायतेच कलाकार आसा तुमच्या एकाच गांवचे तर तुमकां दिसता की अशी संदी लोकांनी दुसऱ्या पोंगळ्यांनी घेवची गांवचेच घेवन हे कॉम्पिटिशनाक घेवची. या डेफिनेटली फॉर एग्जाम्पल कला अकॅडमीन आमची स्पर्धा ऑर्गनायज करता ते बरोबर ताका सपोर्ट करता टॅग आसा तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा आसा जो आमकां आर्थीक पालोव दिता हो तियात्र हें करपाक अरावंड 10,000 दिता तियात्र परफॉर्म करीत जाल्यार आनी 5,000 आनी एक्स्ट्रा दिता व्हिडियोग्राफी तूं करून तांकां परमिशन दिता जाल्यार आनी हो एक ते दिशेन पळोवंक जाल्यार खरेंच एक बरें पावल आनी जायत्या नव्या कलाकारांक एक प्लॅटफॉर्म मेळपाक एक आदार जाता. जशे परी आमी जाणा की तुमी संगीतूय बरें वाचयतात आनी जशें तुमी तियात्रूय बरयता तुमकां हाचे फिल्डान एज अ म्युजिशियन तुमकां कशें दिसता की तियात्र कशे परी इम्प्रूव करचे आनी कशे परी
तियात्राक एक इतिहास आसा. तियात्र 100 वर्सांचो इतिहास आसा, येवदीक इतिहास आसा आमच्यान म्हणूंक जाता. आनी दर एक पावटी आमी प्रयत्न करता, दर एक कॉम्पिटिशनाक एक संदी मेळता एक दर्जो तियात्राचो वयर व्हरपाक. सो ते नदरेंतल्यान पळोवंक गेल्यार तियात्र स्पर्धा जी जाता ती खऱ्यानूच एक आमच्या सारकेल्या एक बारीक तियात्रिस्तांक, एक बारीक कलाकारांक एक उत्तेजन दिता, एक भाशेन एक प्लॅटफॉर्म दिता. आमच्या बरोबर जायते नवे कलाकार जे जायते फावटी पयलेच पावट स्टेजीर चडटा. सो तांकां एक नवी संदी, एक नवो एनवायरमेंट, एक नवें प्लॅटफॉर्म मेळटा तेंची जी आंगान लिपोवन आसलेली कला भायर काडपाक. आनी अशी स्पर्धा जाल्या उपरांत दर वर्सा जी जाता ती एक नवे दिशेन दुबावना गांवांनी फेस्तांक जावं केन्ना ओकेजन आसतना तियात्र जाता तेन्ना एक ती संदी मेळता. पूण ही एक म्हणटलो आसा एक बिगर प्लॅटफॉर्म, एक बिगर चॅलेंज कही थंय जायते लोकां मदें हें करचें. बिकॉज कॉम्पिटेटीव स्पिरीट आसता तो एक गरजेचो. एक क्वॉलिटी तातूंत दवरतलो जाल्यार हो कॉम्पिटेटीव आनी हेल्दी कॉम्पिटेटीव स्पिरीट आसपाक गरजेचो, जो कालार अकॅडमीचे स्पर्धेन दिसून येता. जशें परी तुमी संगीत वाजयता जर मी जाणा, पण तुका हाचो फायदो कसो पडटा? तूं तियात्र डायरेक्ट करतना तुवें कांतारांक बरी प्रॅक्टीस आसा. संगिताक आनी कांतारां कंपोज करपाचें हें वेगळें, फील्ड वेगळो आनी संगिताचो फील्ड वेगळो. पूण दुबावन बिरेत ही आर्ट म्हाका आहा वाजोवपाची, म्हणटच म्हाका आदार जाता बरे भाशेन त्या कांताराक संगीत दिवंक, बरे भाशेन तेजें ऑर्नमेंटेशन करूंक आनी जाता तितलें स्वादीक करून तें लोकां मेरेन पावोवपाक. तर तुमच्या ह्या तियात्राक कितें नविदाद तुमी दाखोवपाची प्रयत्न केल्या? गेल्या वर्सा तुमचे आसले, पूण ह्या वर्सा कितें नविदाद म्हणल्यार जायती इम्प्रोवायजेशन. आमचो एकूच हुस्को आहा की तियात्राचो दर्जो जो आसा तो वयर काडचो. जाता तितले एफर्ट्स घालून जायते प्रॅक्टीस हें करून हो तियात्र आमी परफॉर्म केला, परफेक्शन हाडपाक तितून. सो आतां लोकांचेर आहा तें हाव दे एक्सेप्ट इट एंड वेदर दे लायक इट. म्हज्यान तो बरो आहा हें म्हणूंक जायना. सो लोकांनी जज करचें. तर हे जावन आसले आयच्या तियात्राचे बरयणारे डायरेक्टेड बाय मातायस. तशें पळय ताणें सांगलां की ताणें जायतेच नवे कलाकारांक ह्या पालकाचेर हाडल्या आनी असली संदी जी कला अकादेमी दिता नवे पालकार येवपाक, भुरग्यांक हाजे तांणी फायदो घेवचो. तर पळयत रावात इन गोवा जे तुमच्या मुखार दवरता रिव्ह्यूज ह्या तियात्राचे 3 तशेंच 10:30 वरांचेर. ते दुसरे आडेचे आदोगाद आसा ते लोकांचे पयशे खावपाचे, पूण हांव लोकांक न्हीद दिवंक पावता. ते पापोर मोळे माथ्यार घुरपणे म्हणटा. आता मिनिस्टरांनी MLAंनी आपली ऑफिसां मोबायल केला. ह्याच पासवर गोरजे वता ते गोरजे पावोंक हांव म्हजें आख्खेंच ऑफिस 12 गोबूस घेवन भोंवता.
दोतोर पोतेस हांव तुका सोदतालो मरे म्हाका मातशी तुजी पूत जाय आसली हांव सारको फोंडान पडलो कसली बूत जाय रे तुका